नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत संदीप पिळगोकराचो माय मोगाचो येवकार. सुरवेक पळय आयच्यो मुखेल खबरो. ब्राह्मणसरे बेतकी खांडोळच्या सुरेश सुवर्णाच्या घरार कोसळ्ळो फातर. म्हयनो जावन गेलो तरी मेळ्ळी ना कोणाचीच मजत. गरीब फॅमिलीची अवस्था. कोण घर दीत काय घर. पुणेचे दुर्गा भाट जावन रावला गार्बेज डंपिंग यार्ड. प्रदूषणाच्यो कागाळी करूनय भलायकी खातें वग्गी. पूण मेले उपरांतच येतली सरकाराक जाग, विचारतात थळावे एक्टिव्हिस्ट. 18 डिसेंबराक गोंयभर जातलो 7वो मनोहर पर्रीकार विज्ञान महोत्सव. 4300 विद्यार्थी जातले वांटेकार. सायंटिस्टां बरोबर चर्चा करपाची मेळटली संद. आता खबरो विस्तारान. ब्राह्मणसरे बेतकी खांडोळ्याच्या सुरेश जांभूळकराच्या घरार फातर पडल्यार म्हयनो जावन गेलो. पंचायत आसूं, वाठारांतले फुडारी आसूं वा सरकार, कोणाचीच मदत सुरेश आनी सुवर्णा जांभूळकराक मेळ्ळी ना. खरें म्हटल्यार ह्या कुटुंबाक वेगळ्या स्वतंत्र घराची गरज आसा. प्रायम टीव्ही कडेन उत्फुर्ते मांडटाना तशी आस्तय तेणी फॅमिलीन उक्तायली. सुरेशाच्या संवसारांत सुवर्णाचे म्हटल्यार भांगराचे दीस केन्ना येतले हें आतां काळूच सांगपाक शकता. हो फातर जालो 1 महिना जालो. 1 महिना अजून केन्ना पडलो? तर पावसार रातचो काय? रातचो 3:00 तुम्ही घरान आशिल्ली भितर? कोणाक काय जावना? कडना काय ना. हांव थंयच त्या टायमार न्हिदलेलो. हांव कितें पावस पडटा म्हणून असो भायर सायडी येयलो आनी भायर सरलो. मरे भायर सरलो थंय न्हिदनूच दिसना, कितें थंय जावपाचें आहा थंय अशेंच दिसता म्हाका. भायर हांव सायडीक रावता म्हणून 10 मिनटांनी पडलो. कडेर आशिल्लो सामको? ताका वयल्यान उजरांनी पोखरलो. बरें, तेच्या उपरांत आता पंचायतीन कळयलें तुमी? कितें सांगलें तुमकां तेंच्यांनी? पंचायतीन असो निर्णय असो दिवच ना. मागीर आनी कोण येयले? आमदार येवन गेलो? आनी कोणी सोशल एक्टिविस्ट येयल्ले हांगासर? ना, आमदार कोण ना. हो आमदार येता येता म्हटल्यार तो येवच ना. तलाट्यान फोन केलो. तलाट्यान कितें सांगलां? तलाट्यान पंचायतींतल्यान कितें दिता. हो तुमगे आतां फातर फोडले जाल्यार तुमगेलो प्रश्न मिटता. पूण मशिनरी हांगा हाडपा मेळना. मशीन न्हू, कटरूच हातीनूच फोडचो पडटा. 1-2-3 महिने लायत जाल्यार 1-2 दिसांनी मोकळे जातले. 2 दिसांनी जातलो. ते हातलो हांवें शेतीक 2 रुमाचे वयर काडपाक केला रस्त्या कडेन. ते सायडीक सायडीक म्हाका एक कुत्रूम जाता न्हू, कांय दवरूंक मेळना कांय ना. तिघ भावापैकी सुरेश हो एक. घर 3 भावांमदीं वांटून गेला. सुरेश सुवर्णाचो संसार इल्लेशे कुडीत चलतालो. घरात चड सुवात वाट्याक येवंक ना. जागो ना म्हणून गॅस सिलेंडर आनी फ्रीजय घेतलो ना. इल्लोसो संसार, पूण गुन्या बरोबर काळच तेंच्या वाट्यार पडलो. तलाटी येवन गेलो पूण परत जागच ना. वेंचणुके वेळार आश्वासनां दिवपी राजकीय समाजसेवकय आतां गायब. सुवर्ण म्हणटा कोण घर दीत काय घर. भविष्याच्यो आशा आनी सपनां दाखोवपी फुडाऱ्यांनी सडळ जायत. आतां मनीसपण दाखोवपाक हरकत ना. पळोवपाचो आसा सुरेश सुवर्णाचो संसार. येत भितर उजवाड नासलेले इल्लेशे कुडीत सोदात सुवर्णाचो भांगरा संसार. सगळीं कितें जातकीर हांगा सगळीं जेवपाक खावपायतालीं. 3 जाण भाव तेका. हे तुमकां पडटा? हे आमकां पडटा. चुलीरूच रांदताले. चुलीर तेवटेन व्हरून जेवताले. एकूच रूम होतो. केन्ना पडले हे? एकादश दीस ही सुगेची एकादश जाली न्हू दिवाळीची, तेसर पडलें. तेस राती कडट आमी बरी सालवाय. कितें पडलें ते तळप फाटल्यान? हो फातर बऱ्यो गो. हो, व्हडलो फातर पळय. आनी सगळ्याचे ते उदकान गेले. आनी उदक सगळें भितर येतालें? उदक सगळें भितर येतालें. पत्री आडस केली आनी ते मागीर उदक बंद केलें आनी हें सगळें भितर पडलें. चुलीर बी हांगा इमिशन ना, गॅस ना. गॅस बी ना तुमकां अजून? गॅस ना, फ्रीज ना, खंय दवरतलो? एकूच रूम म्हणून कांयच ते घेवना. उदक सगळें बळावलें हाडून. मागीर कोणाक सांगलें तें? कोणाक तरी सांगलें? कोणाक सांगलें? पंचाक सांगला. पंच कितें म्हणटा? तो म्हणटा करून दिता म्हणटा. आनी दिपक धुळकराक सांगलें. काय सांगलें पळोवन म्हणून फातर काडून दिता. हेका मेळना गोविंदाक? गोविंदा सांगला. तो म्हणून काडटा म्हणून. भायर पळय तेसो पळोवन गेली.
नाव कितें तुमचें म्हटलें? सुरेश जांभूळकर. तुजें नाव कितें? म्हाजें सुवर्णा जांभूळकर. जांभूळकार. हय. केन्ना जालें म्हटलें? ही एकादश दीस दिवाळेची, ही व्हडली दिवाळी जावन ना, ती एकादश दिसूच पडला. आनी सकाळी फुडें एकादश, रात्री पडला तो. रातचें पडलां. रात्री आनी मागीर उदक बी सगळें भितर येतालें. उदक बी सगळें भितर येतालें. तेन्नाचें मागीर पावस कमी जालो न्हू, मागीर तेन्ना तो पावस पडत जालें, हें सगळें तरी वयतलें, वतो फातर पडून ते फुट्ट गेली पळय. आनी ते सगळे मोठे मोठे फातर पडले. भायले सायडींतल्यान. भायल्या सायडीन सगळे फातर पडले. तेवटे भितोडीच्यान वचूंक मेळना. आनी तो व्हडलो एकटो मद्दो तो तामसुलेर रावता, व्हडलो फाटल्यान रावता. आनी आमी गोंय रावता. म्हणल्यार म्हाका एकूच रूम वचूं जाता. आनी ती एकूय पांय वाटली. कितले जाण तर भाव तुजे देर? तीग जाण. आनी हे तुमकां पडटाले? हें आमकां पडटालें ही चुलूत. कितें आसता तो ती बी हांगा येताली जेवपाक खावपाक सगळीं जाणां. हांव फक्त हांगा जेवण करतालें आनी थंय जेवतालें. म्हणून म्हाका इल्लें 2 कुडी घर काडून देवान कोणी दिली हांव करूं अशें म्हणटालें. हय. म्हाज्या ते वयर आमचो जागो आसा रस्त्या कडेन. थंय इल्लें म्हाका काडून दिल्या करूं म्हणटा. पूण हें बरें रावपाक मेळना. हे चुडीन सदां आमकां वाट मारता. आनी सगळें आतां फुडें पावसा न्हू सगळें पडटलें तें. म्हणजे लुजन आहा. ते सगळें हाडलें न्हू फातर. हय सगळें लुजन. हे वणटीक बी सगळे फुटाळे गेले. वणटी फुटली. कसले पारे मातयेचे? मातयेचे ही फुटली. ही फुटाय गेली गो. ही फुटले मोठो फातर पडून तेन्ना. ही फुटली. ही सगळी तेवटी रावता. तेंची फाटल्यान घरां आहा. फोंडेचो दुर्गाबाट वाठार कोयराचे बल्ल जावन रावला. कोयर हाडून डंप करत आसात तो लासता त्याचो प्रदूशीत धुंवर फोंड्या मेरेन पावता. भलायकी खात्याक कागाळ करूनय दखल घेयनात. कोणी मेले काय सरकाराक जाग येता. हांगाय कोणाच्या मरणाची वाट पळयता काय कितें एक्टिविस्ट सरकाराक विचारतात. दुर्गाभाट बोंडबाग हो फोंडेचो एक सैम सोबीत वाठार. हो वाठार कोयर डंपिंग यार्ड जावन रावला. गोरवां येवन खातात. लोकांक घाणीक आनी कोयर लाशिल्ल्यान जातल्या प्रदुशणाकय तोंड दिवचें पडटा. लोक CCTV कॅमेरे मागतात. फाटले 15 दीस जाले कोयर लासपाक लागल्यात. देखून प्रदूषण समस्येत आनीक भर पडल्या. कागाळी करूनय सरकारी यंत्रणा हालना धोलना. केंद्रीय मंत्री येतात तेन्नाच सरकारी यंत्रणा धांवपळ करतना दिश्टी पडटा. नाजाल्यार कोणच हालनात. ह्या उतरांनी एक्टिविस्ट विराज सप्रेन सरकारची धुलाई केल्या. हांव आसा सद्या तळेम दुर्गाबाट हे जे आमचो फोंडा म्युनिसिपल कावन्सिलाचो जे गार्बेज हें आसा तातूंत आसा. आनी कितले दीस जाले म्हाका दिसता 15-15 दीस जाले हांगा रातचो डेली हो कचरो जायतात. प्लास्टीक सगळें आसा आनी अख्ख्या फोंड्या पावता. इतलें हें पोल्युशन आसा हांगा जाल्लें आसा. हांवें ऑलरेडी ईमेल केल्लो आसा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक. आमच्या फोंडा हेल्थ डिपार्टमेंटाकूय धाडिल्लें आसा. पूण आजून हांगा कोण पावना. अजाप दिसता हें पळोवन की सरकाराक कोणाचीच सद्या ते इलेक्शना बाबडे सगळे बिजी आहा सामके. तांकां आतां ZPची इलेक्शन लागलां. तांकां कोणाच्या लोकांच्या हिताचें पडिल्लें ना, लोकांच्या हेल्थाचेंय पडिल्लें ना. तर म्हाजे कडेन विनंती आहा बाब आमचो नवो जो आला चेअरपर्सन जाला बाब वीर धवळकार, एक बरो उमदो भुरगो हो. ताजे कडेन मागणी आसा की जाता तितले बेगीन हांगा तुवें लक्ष घालचें. लोकांच्या आमच्या आरोग्याची काळजी घेवची. हे वाठारांतले लोकूय म्हाका दिसता सगळे न्हिदलेले आहा, थंड आहा, कोणाकूच कांय पडलेलें ना. जेन्ना कितें जातलें तेन्ना म्हाका दिसता लोक सगळे धांवून आमच्या सरकाराचे तशें कोणी मेले की सरकार जागे जाता. पयर 25 जाण मेले पळय तशें आतां सरकार जागे जाला. तशें हांगा कोणी मेले हातून तेन्ना सरकार जागे जातलें काय म्हाका विचारपाक जाय. हांगासर त्या बरोबर भायल्यान अशी जायती हांगासर पयल्यात गार्बेज उडयल्ली आहा लोकांनी सामकी. यस, ऑल ओवर दीस प्लेस. म्हाका दिसता हांगच्यान 100 मिटर्स हेवटें आनी 100 मिटर्स तेवटें सगळ्याक रस्त्याच्या सायडीन कचरो उडयलो आसा. ही जबाबदारी खरी आमच्या नागरिकाची. नागरीक हे चूक करता आनी हांगा CCTV लाय म्हणून आमी सांगता पूण तेंचे कडेन CCTV अजून कांयच जायना. हांगा भायलो केंद्रीय मंत्री आयलो की सगळे हेंचे कडेन जय तयारी आसता पूण आमच्या नागरिकां खातीर हेंचे कडेन कांयच जायना सरकारा कडेन. हें वायट दिसता पळोवपाक म्हाका. 7वो मनोहर पर्रीकार विज्ञान महोत्सव 18 डिसेंबराक गोंयांत मनयतले. महोत्सवात 4300 विद्यार्थी वांटेकार जातले. गोंयांतल्या 9 सुवातांनी जातली व्याख्यानांनी आदलो एटॉमिक एनर्जी कमिशन चेअरमॅन अनिल काकोडकर आनी आदलो इस्रो चीफ AS किरण कुमाराचे विचार आयकपाक मेळटले. मनोहर पर्रीकार विज्ञान महोत्सवात आनीकय कांय फामाद शास्त्रज्ञांची व्याख्यानां आयकपाक मेळटली. विद्यार्थ्यांक विद्यार्थ्या संदर्भात प्रश्नांच्यो जापोय मेळटल्यो. ह्या वेळार 3रो मनोहर पर्रीकार युवा शास्त्रज्ञ पुरस्कार साई गौतम गोपाल कृष्णनाक दितले. मनोहर पर्रीकाराच्या यादीन 13 डिसेंबराक गोंय सरकार हो महोत्सव घडोवन हाडटा. अंदूचें हें 3रे वर्स. So this is the 7th edition of this program that the government of Goa through the
Department of Science and Technology is organizing in honor of Mr. Manohar Parrikar. So just to give you the background, Mr. Parrikar had organized a Nobel Prize winner series here in Goa in the year 2008-17. And he had promised that he would make this, he had committed that he would make this an annual event. Unfortunately, he passed away in 2019. And thereafter, the government of Goa decided to host a scientific lecture series in honor of Mr. Parrikar. This is the 7th edition. And we have 8 venues across Goa, plus a main venue at NIO in Panjim, where the lecture series will be held. This time we have the former chairman of ISRO, Dr. Kiran Kumar, who will be delivering a keynote address on this day. Besides that, we have speakers who are coming from different parts of India, and also we have invited 2 speakers from foreign countries, one from Sweden and one from Germany, who will present the students. This festival basically is to make the students of Goa understand science from a very basic level, talking to high-level scientists who probably will encourage them and motivate them to take a career in science, pure sciences, and if possible, science and technology also. The venues that we have besides NIO at Dona Paula will be at Margaon, Bonda, Kepe, Pera, Kanpur, Sakeli, Zuarinagar, that is BITS, and Dalbandha. So a total of 4,245 students will attend this program in person. And it's also going to be telecast live through different sources like Facebook, etc., where the children from home or other schools can telecast for the kids to understand. Every session that is held will have a question and answer as well. So the students will have an opportunity to question the scientists about whatever they would wish to know. Another important edition that we're having for the 3rd time, actually, although this series is for the 7th edition, 3 years back we introduced the Manohar Parrikar Yuva Scientist Award. And that's an award given to a scientist below the age of 35. And the chairperson of the selection committee is Dr. Anil Kapoor, who is the former chairman of the Atomic Energy Commission of India. This time around, we had 51 applications from the top scientists of India, and we have selected a scientist by the name of Dr. Sai Gautam Gopal Krishna. He is a graduate from IIT Chennai, BTech and MTech, and he did his PhD at MIT, the Massachusetts Institute of Technology, that is in Massachusetts, USA. He's right now working at Indian Institute of Sciences in Bangalore. His field of study is materials sciences, metallurgy basically, and incidentally Mr. Parrikar himself is a metallurgist. He will also deliver a talk at NIO when the award will be given. In addition to him speaking, besides Dr. Kiran Kumar, Dr. Anil Kapoor, who is the former chairman of the Atomic Commission of India, he will also deliver a talk on popular science, basically dealing with atomic energy. There are various topics that will be spoken on this time, right from physics to zoology, pathology, chemical engineering, chemical processes, environmental sciences, climate change, environmental science, physical chemistry, electrochemistry. And there's a new area that is very interesting out of the students is about batteries. Because many cars are running on batteries, electric vehicles are running, how batteries can be made, how can be made more efficient. So there'll be talks on this as well. There's a researcher who's coming from Chennai who will speak about cancer and how cancer develops, how cancer is spreading so fast, the medical science behind it. So basically we have a well spread out science base that is here this time. Good scientists from across India will come. And we encourage the students from various schools to attend this, to take advantage of this program. हळदोण्या भाजपाचो आमदार ना 2027च्या वेंचणुकेत हळदोण्या कमळ फुलपाक जाय त्या खातीर हळदोण्या भाजपाचो झेडपी उमेदवार जिखून हाडपाक जाय. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताचें आव्हान. हळदोणचे भाजपाचे झेडपी उमेदवार सुभाष मोरजकाराचे प्रचार सभेत सीएम उलयतालो. सीएमान सुरवातूच घोशणांनी केली. 20 तारखे दीस आमकां जिल्हा पंचायत हांगासल्यान कमळाक निवडून हाडपाचें आसा. तयार आहा ना सगळे? हय काय ना? हय जाल्यार म्हज्या बरोबर देठान दोनी हात वयर करून भारत माता की वंदे भारतीय जनता पार्टीचा साईनाथ महाराज की गो माता की भारत माता की. हळदोण्यात सुभाष मोरजकराच्या प्रचाराक सीएमची घरकान्न सुलक्षणा सावंत येऊन गेली. त्या उपरांत आता स्वतः सीएम हळदोण्या पावला. आपल्या उलोवपांतल्यान तेणें राज्य आनी केंद्र सरकारान केल्ल्या विकास कामांचो विविध प्रकल्पांचो नियाळ घेतलो.
जाल्यार आदलो आमदार ग्लॅन टिकलोन सांगलें फाटले वेंचणुकेंत भाजपाचो आमदार कमी पडलो पूण झेडपी वेंचणुकेंत निवडून येत तिसरें इंजीन मनीषा नायकान तें कवर अप केलें. आतांच्या आमदारान सगळे प्रॉब्लेमच तयार केले आनी वयल्यान भाजपाक ब्लेम कोत्ता. ग्लॅना आदी आयकात सीएमाक. हांव तुमकां एक गजाल नक्की सांगता, ह्या मतदारसंघांतल्यान आमी 100% जिखता. कोणी कितेंय सांगनी ही काळ्या दगडा वयली जिखता. आनी कोणाच्या आदाराचेर जिखता? तुमच्या आदाराचेर जिखता. ह्या ठामपणे सांगता. तुमी सगळीं जाण आमी जिखयता. नेटान तुमच्या खातीर ताळयो मारता. आमी एक गजाल नक्की लक्षात दवरपाक जाय, जिल्हा पंचायत निवडणुका म्हटल्या उपरांत रुरल डेव्हलपमेंट, ग्रामीण भागाचो विकास, आमी सातत्यात आमचे डबल इंजीन सरकार असल्या कारणान ओवरऑल स्टेटीचो डेव्हलपमेंट तुमी पळयला. मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसतलो, नॅशनल हायवे आसतलो, मांडवीच्या वयलो 3रो पूल आसतलो, जुवारीच्या वयलो 2रो पूल आसतलो, काणकोण बायपास आसतलो, सुपर स्पेशलिटीचे हॉस्पिटल आसतले, आयुष हॉस्पिटल कोणी थोड्या जाणांनी पळोवंक ना आसतलें अजून. पुराय देशात अशा पद्धतीचे हॉस्पिटल ना. धारगळे आयुष हॉस्पिटल आहा पळय न्ही, फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रिटमेंट दिता गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे. केन्नाय गरज लागली जाल्यार मुद्दामून चलात आनी मुद्दामून पळयात, कारण अशें हॉस्पिटल आनी पुराय देशात ना. अशें हॉस्पिटल आमकां गोंयकारां खातीर मोदीजीन दिला. ही ओवरऑल डेव्हलपमेंट आहा. आनी ही ओवरऑल डेव्हलपमेंट करता आसतना आमी ग्रामीण भागाचो विकास सुद्दां खंयसरूच फाटीं उरचो न्ही. आमकां ग्रामीण भागाचो विकास त्याच तरेन आनी त्याच मोठ्या हातून जावपाक जाय. म्हणून आमकां जिल्हा पंचायत हांगासर गरज आसा. मागीर मनीषा नायक हिणी खूब मोठ्या प्रमाणात जिल्हा पंचायतीच्या काळात बारीक पांय वांटो कर, पेवर ब्लॉक घाल, मंडपाक शेड दी, सोलार लायट घाल, अशी वेगवेगळी कामां आपल्या टेन्युरांत केली. तशीच कामां फुडें आजुनूय व्हरपा खातीर हांगासर भारतीय जनता पार्टीचो आमदार ना म्हटल्यार हांगासर आमकां जिल्हा पंचायत आमचो निवडून हाडपाक जाय. कारण 2027 हांगा कमळ फुलोवपाक जाय, म्हणून आमकां निवडून हाडपाक जाय. आमी केल्ले आसा बासोडा, पुमुर्फा, गोल्डा, मागीर आमचे पाले ओकासे ती रिस्पॉन्स एकदम बरो मेळ्ळो आसा. लास्ट 2 टर्म्स 2020 and 2015 दोन्ही पार्टी आमदार आमी आमदार आले तेन्ना MLA आमचे बाय मनीष नायक आनी पयलेचे ZP आमी ते सीट आमी जिखून हाडले आनी तेन्ना बऱ्योच कामां जाली. मनीषा नायक एकदम बरें कामां केले एंड ऑल वर व्हेरी हॅपी. पूण कितें आसता, एक आसता की आयज आमचे डबल इंजीन आसा. आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत सगळ्यांक खबर आहा, तो कसो काम करता दीस आनी रात आनी दीस. आनी ताणें आयज गोंय आमचे खूब फुडें एक संपूर्ण गोंय करचें 2027 ताणें थारायलें. तशेंच आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी ताणें बी 2047 विकसीत भारत करचें म्हणून एक मिशन आसा. पूण तरी आसतना आमचे डबल इंजीन आसात आमचे नरेंद्र मोदीजी, डॉक्टर प्रमोद सावंत. पूण आमचे हांगा डबल इंजीन आमच्या मतदारसंघात ना. कित्याक ना? आमचो आमदार फाटीं पडलो त्या 2022. पूण आमचे थर्ड इंजीन मनीषा नायक ते कवरअप केल्लें आसा. आयज सगळीं कामां आमकां दिसली आनी आमी एक्टिविटी आमच्या लोकांक कितें जालें तें आमी तें भरून काडलें टू सम एक्सटेंट. पूण तरी आसतना हांगा तो दीस आमी 2020 जिखलेले जाल्यार फूल पावर काम जातलें की आयज सगळ्यांक खबर आसा की ह्या 5 वर्सांत कांयच कामां जालीं ना. इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम, वॉटर प्रॉब्लम, रोड प्रॉब्लम, सगळे प्रॉब्लम, खूब प्रॉब्लम. भुरग्यांक जॉब ना, हें ना तें ना. आनी काडटा सोडटा आनी आमच्या भारतीय जनता पार्टीचेर ब्लेम करता. आयज हांव एक भारतीय जनता पार्टीचो सामान्य कार्यकर्तो. आयज भारतीय जनता पार्टीन म्हाका आयज हांगासर ह्या हल्दोना मतदारसंघात ZPची उमेदवारी दिवन हे हल्दोना मतदारसंघाक लीड करपाक जी संदी दिल्या त्या बद्दल हांव भारतीय जनता पार्टीचो आभारी आसा. आयज हांव भारतीय ह्या लीड करपाची संदी दिल्या पळय ती तुमच्या सगळ्यांच्या जिवार आयज हांव ही मोठ्या संख्येन तुमच्या सगळ्यांच्या जिवार मोठ्या संख्येन हांव येता त्या 22 तारखेक हांगा कमळ फुलयतलो ही तुमची संख्या पण म्हाका खात्री आहा. नमस्कार, हांव समीर शाबी पेडणेकर. ह्या हळदोणे गांवचो एक नागरीक आनी भारतीय जनता पक्षाचो एक ल्हानसो कार्यकर्तो. ZPचो फिवर इलेक्शनाचो लागीं आतां वोटींग जातलें. आमची पयलींची ZP मेंबर मनीषा नायक
तिणीन कितलीशीं जी वर्सां आसली एज अ ZP म्हणून तिणीन आमच्या हळडण्यान भरपूर कामां केलां आनी भारतीय जनता पक्षान तिका तिकेट दिल्ली आनी त्याच्या बळार प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वा खाली भरपूरशे प्रोजेक्ट तेणीन आमच्या हळडण्यार हाडले भरपूरशा देवळांनी बरी बरी कामां केली आनी हे फावटी जो आमकां कॅन्डिडेट दिला आमच्याच बस्तोड्या गांवचो सुभाष भाई मोरजकार एक बरो मनीस प्रत्येक जे गांवांतले लोक आहा तांकां मन मेळावू स्वभावाचो असो मनीस आनी खरेंच आमची जी भारतीय जनता पार्टी आसा त्यांच्यानी खरेंच एक बरो योग्य निर्णय घेवन एक बरो कॅन्डिडेट आमकां ह्या हळडणच्या गांवांक दिल्लो आसा कमाल हाडटली आनी हेच्या फुडें आमी BJP आसा न्ही फर्दर आमी BJP रावतली खूब आमी शुभेच्छा आसा आनी आमची कामां करून घेतली तेजे पासून तेजी आमी कामां करून घेतली अशी हांव अपेक्षा करता आनी देव बरें करून म्हाज्या तर्फे तर सगळे म्हाज्या बायलां बी आसा तांकां फूल सपोर्ट आनी CMाकूय आमचो सपोर्ट आमकां आतां ते म्हाज्या घरी गेला अशें तरी पुरस्काराक हाडचोच पडलो अशेलबाग धारगळच्या ब्राह्मण देवस्थानाकडलें झाड धोक्याचें जावन रावलां गुलमोहराचें झाड कापून दियात तशेंच देवळाक तेकोन आसलेलो लायटीचो खांबो दुसरे कडेन व्हरात देवस्थान कमिटीन उपजिल्ल्यो अधिकाऱ्या कडेन मागला अशेलबाग धारगळ पेडणेच्या ब्राह्मण देवस्थानाकडलें झाड देवळात येवप्यांक तशेंच थंयच्यान यो वच करप्यांक धोक्याची जावन रावला ते भायर एक लायटी खांबो देवळाक तेकोन उबो आसा त्याचो भंय आसलेल्यान तो काडून दुसरे कडेन उबो करपाची विनवणी देवस्थान समितीन गांवांतल्या समाज वावुरप्यांनी तेच बरोबर थळाव्या उपसरपंचानय केल्या एक डेप्युटी कलेक्टर कडेन रिक्वेस्ट आहा की एक झाड तुम्ही गोवंक शकता तुमच्या मुलांना काय सपोर्ट ना आनी ते केन्ना काळोंक शकता गाडयांची किंवा कोणाची जिविताची हानी जावंक शकता तेव्हा माझी डेप्युटी कलेक्टराक एक रिक्वेस्ट आसा तेणी हे बेगिना बेगीन हेचेर कितें ती एक्शन घेवपाची आनी हे झाड मातशें कट करून आमकां दिवपाची तशेंच थंयसर एक इलेक्ट्रिसिटीचो पोल आहा तोय डेंजर आसा आनी आमच्या सारको हेका देवळाक तेका ना तो आनी तशेंच रिक्वेस्ट आहा एक आमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या त्यांनी हेचेर कांय तरी हे करून आमी ताका रिक्वेस्ट केल्ली त्यांनी कितें तरी एक्शन घेवपाची आनी आमकां हे सब पोल मातसो शिफ्ट केल्यार सगळें जाता सारकें क्लियर म्हणल्यार हे गुलमोहराचें जें झाड आसा तें सामकें डेंजर अशें झाड जाल्लें आसा आनी बरेचशे हायवेन गाडये वयताना पोर 6 म्हयन्या पयलीं एक खांदो ह्या झाडाचो पडलेलो आनी हे रस्त्यारच खांदो पडलेलो आनी तो हे जाल्लो पण त्या टायमाक गाडये नसले गाडये जर त्या टायमाक आसले जाल्यार थंय कोणाची तरी जिवाची हानी जाताली आसली म्हणजे आमी सगळ्यांनी देवस्थानांनी जे कमिटीन तो खांदो आमी सायडीक काडून ह्या लोकांक ह्या गाडयांक आमी वाट करून दिली म्हाका डिप्युटी सरपंचाक सांगपाचें आहा की तेणी हेचेर हे मातसो लक्ष घालपाचो आनी हे कार्य जे आसा हे समाज कार्य आसा की जे आमचे पंच आसा हे गांवाचे पंच आसा ते बरें कार्य करता आनी हेचेर सुद्दां तेणी लक्ष घालपाचो आनी हे काम जे आसा झाडाचें आनी दुसरो म्हणल्यार एक लायटीचो मेन लायटीचो पोल आमच्या सारको देवळाक लागून आसा तो सुद्दां मातसो जरा शिफ्ट करपाचो ताका विनंती करता आनी आमचे जे AE डिपार्टमेंटाचे AE आसा तांकां सुद्दां रिक्वेस्ट करता की तेजेर मातसो लक्ष घालून आमकां एक देवस्थानाक एक न्याय मेळून दिवपाचो आनी देवस्थानाकच न्हू तर हे हायवेन बरेचशे लोक वयता बरेचशे गाडयो वयता तेंच्या जिवाक सुद्दां हानी आसा ग्रामस्थांनी जे हांगा सांगले आहा की ते गुलमोहराचे किंवा हे लायटीच्या खांबाचे हे कितें तांकां ह्या ते बेगिनात बेगीन सरकारान हेचेर लक्ष दिवपाचें मडकय मतदारसंघात अर्दकोटी उरिल्ली कामां जाग्यार घालतलो असो हावेस ह्या मतदारसंघात मोगोवपाचे वतीन दुसरे खेपे ZP वेंचणूक लडोवपी उमेदवार गणपत नायकान उक्तायला मडकय मतदारसंघात मोगोबान दुसरे खेपे आपलो स्वतंत्र ZP उमेदवार उबा केला गणपत नायक वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर आणि माधवराव ढवळीकर ट्रस्टाचो ट्रस्टी मिथिल ढवळीकराचो तेका तेको मेळ्ळा ZP वेंचणूक लडोवपाचो हो दुसरो टर्म लोकांचो उत्स्फूर्त प्रतिसाद लाभला अशें गणपत नायका सयत आदलो सरपंच दिलेश गांवकरांनी मिडियाक सांगलें नागापूर वाणी तावली कोवळे पंचायतीचे सगळे आनी हे आमगे सगळे यंग जनरेशन आज आमी गणपत नायकाच्या प्रचाराक आयिल्ले आसा आनी हो प्रचार आमी फाटले 5-6 दीस कंटिन्यू करीत आसा आनी तुमी पळोवपाक शकता कितलो क्रावड आसा आमचो जो उमेदवार आसा हो सुदीन ढवळीकरान दवरलेलो उमेदवार आसा आनी
सुदीन ढवळीकर म्हणटकीर तुमकां खबरच आसतलें की घरोघरी प्रत्येक मनीस ल्हान व्हड हो सगळो सुदीन सराक वळखता आनी त्याच्याच लिडरशिपी अंडर आमी सगळे ह्या मोगो पक्षा खातीर काम करता आनी आमचो जो उमेदवार बाब गणपत नायक आसा हेका आमी भरघोस मतांनी निवडून हाडटले असो विचार आमी केल्लो आसा आनी आमचे मदीं सदोदीत जो भोंवता तो आमचो सुदीन ढवळीकर सराचो सुपुत्र मितीर ढवळीकर आमचे मदीं आसा आनी आज तो मडकय गेल्लो आसा आनी हो क्रावड तुमी पळयलो हेजेरूच तुमकां समजून येतलें आमी आनी उलोवपाची गरज ना आनी जशी सुदीन ढवळीकर आसतना आमकां भिवपाची गरज ना तेन्ना आमचो गणपत नायक हो भरघोस मतांनी येतलो आमकां पूर्ण विश्वास आसा. आज सगळे कार्यकर्ते जे आमचे मोगो पक्षाचे आसा हे मोठे उमेदीन काम करता सुदीन सराचे खातीर आनी गणपत नायकाचे खातीर तेन्ना देवाचो आमकां आशिर्वाद आसा आनी सुदीन सराचो आमकां आशिर्वाद आसा. सगळे जाण मोठ्यान एकदा सुदीन ढवळीकराचा मोगो पक्षाचा गणपत नायकाचा मितीर ढवळीकराचा आमची मते कुणाला. नमस्कार. आम्ही आसा कळावले ह्या गांवांत फाटल्या 5-6 दीस जाले आमी भोंवतात. असंख्य कार्यकर्ते भोगोपट्टे प्लस आजी माजी पंच सरपंच माजी झेडपी सगळे सांगातान प्रचार करतात आणि मुखाल्ल्या निवडून येतली आमकां फक्त विजय इतलें आसा प्रत्येक वाड्या वाड्यार मातयेची पार्यमेंट आसा ताका पेवर्स घालपाक हें म्हाजें बरीत आसा आनी बाकीचें कितें आसा देवळां शेडीच बीन ते आमी घेतले. सो प्रतिसाद कसो कितें मेळटा तुका भोंवता हे फाटले मतदारसंघा मडकयचो आनी उलोवपाचें कांयच ना. प्रत्येक घरून घर सराक कनेक्टेड आसा ताका लागून म्हाका भरपूर हेल्प जाता. प्रत्येक घरांत दार उक्ती येता केलें म्हणटकीर. दुसरे फावटी तूं हे इलेक्शन कॉन्टेस्ट करता आनी उरलेली जी तुजी पेंडींग कामां आसा ती ह्या टर्मान जातली डबल. कारण काही कॉन्ट्रॅक्टरान म्हणजे काम कंप्लीट केलें ना ताका लागून थोड्या फोकस पडना. चड म्हणजे 75% कामां फक्त टेंडर जाल्यात ताका लागून मातशी निवड हें जायना. बाकी जर आसा जो फंड आहा तो फाटल्या चेअरमॅनांनी बरो हेल्प केलो म्हाका. मुखाल्ले येता तेवूय आमी प्रत्येक चेअरमॅन कमिटीक घेवन म्हाजें फुडलें काम करतलो. त्याच बरोबर म्हजो आमदार बाब सुदीन ढवळीकर सर सदांच म्हाका कॉपरेटीव सहकार्य करता. त्याच बरोबर मितील बाब जो आमचो माधवराव ढवळीकर ट्रस्टी स्वता आपूण आमचे मदीं रावता. सदां येवपाच आसा. सो गेल्या त्या वर्साची जी 5 वर्साची पावती म्हणपाची आतां कामाची आनी तेच भशेन मार्जीन आसतली ह्या वेळार. प्रत्येक वाड्या वाड्याक आमी जिल्ल्याचें थोडें तरी काम केलां म्हणून हांगा जे निवडून दिल्ले पंच आसा सरपंच आसा ते आज आनीक मोठे जुमान काम करपा लागून म्हाका सपोर्ट करता. लोकांच्यो भाजपा कडल्यान अपेक्षा आसात. फकत उतर दिवन भागचें ना. मतदान करप्यांक योग्य ती जाप कृतींतल्यान दिवची पडटली. ती दिवपाक आमी तयार आसात. भाजपाचो शिवोलेचो झेडपी उमेदवार महेश्वर गोवेकारान सांगलें. शिवोले भाजपाचो झेडपी उमेदवार महेश गोवेकाराक घसघशीत प्रतिसाद मेळटना दिश्टी पडटा. शिवोले महेशाक जैत मेळोवन दिवपाक मगोपाची कमिटी वावरता. भाजपा आनी मगोप युती आसाच पूण हांगा भाजपा उमेदवाराच्या प्रचाराक मगोपाचे फुडारी वावरतना दिश्टी पडले. तेच बरोबर सडयेच्या उपसरपंचान महेश गोवेकाराक कित्याक वेचून दिवपाक जाय ताचे फाटलें रजावन सांगलें. आमी ऑलमोस्ट सगळ्यो एरिया कवर एक्सेप्ट म्हणजे उरल्या एक मारना आमचे हाफ उरल्या तशें आमी कामले हाफ उरल्या कित्याक कितें एरियाज जाता व्हडल्यो आनी टायम जाला शॉर्ट आमकां आनी बट तरी पूण आमी ट्राय करता की एवरी मिनीट प्रॉपर वेन यूज करपाक. आनी काल सुद्दां आमी राती आमचे कितले 11 जाली करता लागून बट तरी पूण आमचे बरोबर जे कार्यकर्ते आमचे भुरगे आहा माती थकवना. म्हाज्या पेक्षा ते चड उच्चे ते म्हणटा ना चल लेट जालें तरी आमी करया म्हणटा कंप्लीट करूंक जाय. कित्याक एवरी घरांक भाजपा सरकारची मॅसेज पावूंक जाय. कित्याक आयज जर आमी वोटाक रिक्वेस्ट करता तर कित्याक करता तेजे बी एक्सप्लेन आमकां दिवंक जाय. बेश्टे वोट मागले म्हणून जायना. कित्याक तांकां आमचे कडेन एक्सपेक्टेशन आसा कळ्ळें. सो आनी आमी ती एक्सपेक्टेशन ते दवरल्या बद्दल आमकां कितें ते 2 उतरां तांकां सांगूंक जाय म्हणून आमकां तो टायम पावना म्हणून आमी तो आयज चिंतला की लेट जाली तरी आमी जाता इतली घरा भोंवून काडटली म्हणून. आयज आमी सोडियान आसा. शेळींसून स्टार्ट केल्या वॉर्ड 1 तुमकां खबर आसतली. आमचो कॅन्डिडेट बाब महेश गोवेकर तो कॅन्डिडेट आतांचो न्हू पयलीं पंचायतीक काम केलां तेणी 5 वर्सां. तेज्या उपरांत तेजे आवय आसा डेप्युटी सरपंच म्हणून आमी फुडें काडला. कित्याक ताका तेजें जें काम इतलें बरें आसा आख्खे शिवोले ताका कोण वळखता आनी कोण वळखना म्हणून तशें ना. सगळेच लोक ताका वळखता आनी सगळेच महेश गोवेकरूच म्हणटा. महेश गोवेकर म्हणटा म्हटल्यार कित्याक तेंची फॅमिली तुमकां खबर आसतली. तेचो चुलतो दोतोर सचिन गोवेकर जो हांगा काम करता
सगळे दोतोरांचे फी हरशी बरी व्हडली आसता, पूण हेजी फी केन्नाच व्हडली ना. आनी कोण तर मातसो गरीब कोण गेलो जाल्यार ताकाय तो वच म्हणटा मागीर पळोवया. तसलें काम तेंचे फॅमिलीचें. हेजो बापूय मामलेदारान आहलो आनी तो मामलेदारान आसल्या कारणान खुबश्या लोकांक तो पावतालो. म्हाकाय बी म्हाजो घोट फ्रेंड तो नुस्त्याक तारी, म्हणून मामलेदारान जेन्ना कसलें काम आहलें की ताका सांगलें बरें बाप्पा अमचे कडेन काम आहा मातशें ताका सांग. हांव वयच्या पयलीं ते सगळें रेडी करून दवरताले. तसलें तेंचे फॅमिलीन ते काम करपाची पद्दत आसा. म्हणून आयज ताका आमी फुडें काडला, कित्याक ह्या इलेक्शनाक तूं राव आनी वयता थंय ताका बरो प्रतिसाद मेळ्ळा. आमच्या सध्या शिवोलीन आमकां पार्टीन म्हणजे एलियन्स MGP आनी BJPन महेश्वर मनोहर गोवेकर हो आमकां कॅन्डिडेट दिल्लो आहा. शिवोली मारना, होशेल शिवोली सडये आनी कामल्ली ह्या भागान 4 ग्रामपंचायतीसून आमकां कॅन्डिडेट दिल्लो महेश्वर गोवेकर. आमचें कर्तव्य आतां महेश्वराक लागून वावरपाचें आनी जितकें जाता तितकें सुबेज वोटिंगेन ताका निवडून हाडपाचें. आनी ते हाडल्या उपरांत जितकी महेशा कडसून निवडून येयल्या उपरांत जितकी कामां जाता पळय ती MGPच्या मनशांचीय करपाची आनी इवन BJPच्याय मनशांची करपाची. हांगा डिफरन्स कांय ना MGP आनी BJP अशें. एलियन्स आसले म्हणून दोगूय एकाच घरांचे आनी एकामेकाची. आनी तेन्ना हांव सगळे 39 मेंबर्स कमिटी आहा पळय शिवोलची MGPची, तिचे कडेन मागता हांव की तेंच्यांनी जाता तितके महेशाक सुबेज वोटिंगेन निवडून हाडपाचें आनी शिवोलसून तेची कामां करून घेवपाचें आनी सगळ्यांचे सुजलाम सुफलाम करपाचें. मोरजेच्या मर्डीवाड्यार वाठारांतल्या भुरग्यांक पोलिओ डोस दिवपाची मोहीम सुरू केल्या. भारत पोलिओ मुक्त करात, लागच्या हेल्थ सेंटरात वचून डोस घेयात, संबंधितांनी आव्हान केलां. OPV म्हटल्यार पोलिओ लस सामान्यपणान 6 सप्तकापासून सुरू जावपी माळेत दितात. त्या उपरांत 10 सप्तका उपरांत आणि परत पिरायेच्या 14 सप्तका उपरांत बुस्टरा सहित IPV इंजेक्शन दितात, जो 2, 4, 6 ते 18 महिने आणि 4 ते 6 वर्सां निश्चित करतात. मुखेल गजाल ल्हानपणांतच भलायकेची राखण दिवप हो हे मोहिमे फाटलो हेत. भलायकी कर्मचारी कुशाजी नायक आणि पालक संस्कृती शेटगांवकारान दिल्ली माहिती आणि आवाहन ऐकात. बरो प्रतिसाद मेळटा. अजून आता एक 35 जण आयिल्ले आहा आतां अजून आनी आमी ह्यो लो येवंक जाय म्हणून आमी शेनवारा शुक्रारा आमी तेंच्या घरा गेल्ले आहा. थंय बरेच आसा आमी गेल्ले आहा दुकान सांगपाक. बरी जागृती केला तुमी. आनी तशेंच आमची बालवाडी बाई आसा न्हू, तेंची बरी मेहनत आसा, तेंचो सुद्दां हातभार आसा. आनी लोक आतां एज आसा आतां आनी ह्यो पोलिओ आतां पोलिओ मुक्त जावपा खातीर सरकारान ह्यो पोलिओ घालतले थारायला. ऑलरेडी आमची इंडिया ही पोलिओ मुक्त जाल्लेली आसा, पूण शेजारी राष्ट्रान बांगलादेश, पाकिस्तान त्या पोलिओ मुक्त जावंक ना. त्या खातीर लोक त्या इतले लोक आमच्या इंडियेन येतात आनी आमकां जावं शकता म्हणून सरकारान ते वर्साचे डोस दिवपाक थारायला. तो आनी ते आतां आमी लोकांक जे सांगले ते लोक आतां हांगा घालपाक येता. पल्स पोलिओ आसा. सगळ्या पालकांक विनंती आसा की तांच्यांनी आपल्या भुरग्यांक घेवन ही मोहीम आमकां यशस्वी रित्या राबोवपाक सहकार्य करचें आनी आमचो भारत देश तशेंच जग पोलिओ मुक्त करपाक आमकां हातभार लावपाचो. चलात तर तुमच्या भुरग्यांक घेवन लागींच्या सेंटराचेर वचून पोलिओ करपाचें. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आणि जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.